देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती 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 अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुमी महिमा भूमी वयर असलेल्या दुःखां देव दितलो शांत समाधान अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुमी महिमा भूमी वयर असलेल्या दुःखां देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुमी सदां ताच्या एकानी जा पोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुमी सदां ताच्या एकानी जा पोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू दही मोगाच्या भावान आणि भयण्यान देव कशी व्हरता सगळ्या मनशा कोळान खऱ्या एका निजा देवाक वळख काडलें जाल्यार हा संसार कसो आसता आसलो हर एकल्यानी जेजूक सोमी म्हण स्विकार केल्लो जाल्यार आ संवसारांत कोटेपण म्हणलें आसतें आसलें सकट बरें जाता आसलें वय म्हूण तरी आमचें हर एकल्याचें मौन कितें जायचें आमच्या हर एकल्याच्या मौनांत देवाक महिमा जायची मात न्ही जेजूक सगळ्यांनी वळखा जाय सगळ्या संवसारान जेजूक सोमी म्हण स्विकार करचें म्हणून आमच्या हर एकल्याच्या मतींत हें चिंता पासता तर आमी हर एकलीं हें बरेंपण जोडूंक हें बरें मन घेवन देवाच्या राज्य संवसारांत स्थापन करूंक एकामेका सांगात दिवन एकामेका आदार दिवन आमी जियेल्यार खंडी जावन ह्या संवसारांत वायट म्हणलें कोटेपण म्हणलें आसूंक साथ दिना पूण मनीस आज कितें जाला ताजें योजन घालून ताजें चिंता दवरून जिवन आसा देखून आज कोणाकच त्या सर्गीच्या राजा खातीर वावर करूंक नाका आपणाचें राज बांदूंक ह्या आपणाचें नांव जोडूंक ह्या हेरांच्या गुस्तार आपणेच जिवीत म्हळ्यार संतोश आपणावंक जायतो लोक कशी व्हरता पूण तुजें आनी म्हजें आमचें मौन तशें जावचें न्ही देखून न्हू सान पौल म्हणटा न्ही गी म्हजो खरो संतोश कितें सगळ्यांनी जेजूक क्रिस्त म्हणून वळख काडलें स्विकार केल्लें तेंच देखून म्हजो तसो संतोश आमचो सर्वांचो तसो संतोश देखून एका मनाचें जावन
मात्र न्ही आमकां दिल्या देण्या मुखांतर त्या सगळींच्या राज्या खातीर वावर करूंक आनी सोम्याक आमी स्विकार करून त्याच सोम्याक भावार्थान प्रगट करूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया आनी तसलो भावार्थ उसारूंक या त्या भावार्थाक साक्षान जिवंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संफार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपददा देवची काकळत करून सर आमचे पात कामुक आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kakutka, Sumia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sumia kakutka, Sumia kakutka. Deva Gonsargi Ani Shantita Jaishna Sansari Sarve Svara Deva Sarvi Charaya Sarvodvedan Deva Bapa Amiduka Namaskata Amiduka Dhirvasta तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकळटा सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकस्पुत सौम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराची पाळता आमची काकूtka बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्या पवित्रत्व सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या आबो मोगळ बापाक तुका कर्याका निजा देवाक तुज्या पुता जेजू थंय संपूर्ण तरान वळखून सदांच त्या सतांत जिवंक आनी उजवाडाक साक्षावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी गणन अध्याय 11 वळू 20:4-30 पर्यंत मलगड्यांक दिल्लो आत्मो मोइजे भायर गेलो आनी जें कितें सर्वीस प्रांत ताका सांगलें तें ताणें लोकांक सांगलें ताणें लोकां मदल्या 70 मलगड्यांक एकठांय केलें आनी तांकां तांबा भोंवतणी हाडलें सर्वेस्पर एका कुपांत सकला देवलो तो मोइजे कडेन उलयलो ताणें मोइजेचेर आशिल्लो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मलगड्यांचेर घालो आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रावाद केलो दोग मनीस शिबिरांत रावले एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद आत्मो तांचेर आयलो ते शिबिरांतले भायर वचोंक नासले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्ली तांणी शिबिरांत प्रावाद करूंक सुरू केलो एक तरणाटो मोइजेक ही खबर दिवंक धांवलो ताणें म्हणलें एदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रावाद करतात आपले तरणाट प्रायेतावन मोइजेची सेवा करून आसल्या नूनाच्या पुतान जोशवान ताका सांगलें मोइजे म्हज्या धन्या तांकां आडाय
मोइजेन तांकां जाप दिली, म्हजे पसत तूं मसरी जालाय. सर्वेस्पुराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्पूर तांकां सगळ्यांकी आपलो आत्म दिल्लो जाल्यार बरें जातें. उपरांत मोइजे इस्रायेलाच्या मलगड्यांसोवें शिबिराक परतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता, शांती तुका मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता, शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्रत्म्या, शांती तुका मेळटा. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्रत्म्या, शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. उतरताची मानून घेया, कुशीताची स्वीकार करा, मोगांता सोपट लाव करा, शांती तुमका मेळटा. उतरताचे मानून घेया, कुशीताचे स्वीकार करा, मोगांता सोपट लाव करा, शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजा जावं ती वळखा. शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळटा. याकोबाचें पत्र अध्याय 5 वाक्य 1 तां 6 पर्यंत. ग्रेस्तांक सत्राय. आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता. तुमचे वयर येवची आसात त्या अणवरां खातीर तुमी रडत जाय आनी वेळाप करी जाय. तुमचो दुडू कुसोन गेला, तुमची नाजूक मुस्तेकी सणसीन कांतयल्या. तुमच्या भांगराक आनी रुप्याक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्रासितली. अंत लागीं पावल्या ह्या काळार तुमी दिरवीं पुंजायल्यांत पळया. तुमची शेतां लोंतल्या वावरड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता आनी ताच्या हाल हवालाचे शब्द फौजींच्या दिन्याच्या कानांत पडल्यात.
संवसारी तुम्ही गम्मतान आनी कुशलयेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासान खातरतल्या पुश्टी पाड्या बरी सदभेन वाडोवन संवाराच्या दिसाक आयती केल्यांत. निराप्रद्यांक गुणांकार करून तुमी तांकां जिवेशी मारल्यांत ती तुमकां आड रावंक नात. देवाचें उतर हें. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utar tujhe somiya divo moja meta prakasva moja dispatya jivana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मार्कसो शुभवर्तमान अवस्वर 9 आणि वळो 38 ते 50 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 9 and verses 38 to 50. आमचे विरोध ना तो आमच्या पक्ष असो. जो हांव ताच्या लागीं म्हळें, मेस्त्री तुजे नांवें देवसा सोडयतले एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडा असो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका आडवार नाकात. म्हज्या नांवान असर्यां करन, दुसरेच घडये म्हज्या विशयांत अपप्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमचे पक्ष असो. तुमी क्रिस्ताचे पटलावदार म्हणल्या खातीर कोणीय तुमकां एक कॉप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगतां ताचें इनाम ताका केदेंच चुकचें ना. जो कोण म्हाका सत म्हणटले ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पदका कारान जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या पातोर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पदका कारान जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 हात आसून एमकोंडाच्या पालवानांत असल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजो पांय तुका पदका कारान जाता जाल्यार तो कातन उडय. 2 पांय आसून एमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. तुजो दोळो तुका पदका कारान जाता जाल्यार तो कुंकून खाड. 2 दोळे आसून एमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. थंय खावपी किडो केदींच मोराना आनी जळतो उजो केदींच पालवाना. कित्याक हर एका मनशा उज्यान नितळ करूंक जाय. मीठ बरें वय पूण मीठ साळणी जायत जाल्यार कित्यान ताका करसाण दिवची. तुमचें तें मीठ आसूं दी. तेदवान तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यात. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमचें तें मीठ आसूं दी आनी तुमी समाधानान जियेतल्यात. मिठा बरी हेरांक रूच दिवचें तसलें जिवीत जिवंक जेजूस अशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आमच्या मंगळुरांत रितीर मंदिर सुरू करच्या पयलें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां सरी सुमार 70 आनी 8 फिरगजांनी हांवें रितीर दिल्ल्यो. 1990 आनी 5 इसवेंत हांव 2004 इसवे पर्यंत
आनी ताका आमच्या मंगळूरच्या एका फिरगजेंत लोकांनी एका विगाराक वचून सांगलें आमी फादर जेरीची रितीर दवरया म्हणून. ह्या आमच्या फिरगजेंत फादर जेरीची आमी 5 दिसांची रितीर दवरया म्हणटाना त्या विगारान त्या लोकांक म्हळें खंय कितें तो म्हजे वनी बरें सांगता गे तुमकां, कितें तो तुमकां म्हजे वनी बरें सांगता गी म्हणालो. कितें समजलें तुमकां? आपूण हेरा वरनी बरो, हेरा म्हजे वरनी ल्हान ह्या पाड, असलो मनोभाव. आज तुका स्वार्थ प्रगट करूंक सोडिना, तुजो स्वार्थ तुका स्वार्थ प्रगट करूंक अडकळ जाता. तुम्ही मीठ पळयलां गी? मीठ साकलां न्ही गी? साकलां गी ना? थोड्यांक तें गोड, थोड्यांक तें तीख, थोड्यांक तें आंबट, थोड्यांक तें चप्पे ना गी? सगळ्यांक तू काय मग काय वय मग मीठ कितें दिता? करसान दिता. गोड कितें दिता? गोडसाण दिता. आमसान कितें दिता? आंबट करता वय मग. कोटसान कितें करता? कोडू लागता वय मग. कोडू केदाळ आसलें गोड जाता गी, गोड आसलें केदाळ खार जाता गी, खार आसलें केदाळ तीख जाता गी. आज तुवें आनी हांवें आमी जाय जे मिठा बरी म्हणटा देवाचे उतर. माथेव वचवंजेला वचो 5:13, मॅथ्यू चॅप्टर 5:13. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ, तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. मीठच जर आळणी जाले तर कित्यान ताका करसाण दिवची, भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मोस्तूंक शिवाय. मीठच आळणी जालें म्हळ्यार, मीठच आळणी जालें म्हळ्यार, मिठान आपणाची रूस वगडायली जाल्यार, मिठान आपणाची खारसाण वगडयल्या जाल्यार ते मीठ गी? सांगा, ते उपकार पडटा की? हांगा देवाचे वता तुमी पृथ्वेचे मीठ. आमी मिठा बरी हेरांच्या जिवितांत रूच दिवचे तसले आसाचे न्ही. तांच्या जिवितांत तांकां कोटसाण जावन गी या तांकां कितें म्हणटात वायट करचे तसले न्ही. आज असलो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचें ते कारण कितें? जोच्या वांजेलांत आवस्वर 10 आनी 10 पयलो पंक्त वासा. जॉन 10:10. सोर येता, पयलो आमचो मात्र सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. ओ सोर, आनी सोरां पैकी व्हडलो सोर कोण? मोसोर, महासोर असतात तुमी. सोरां पैकी व्हडलो सोर मोसोर. आनी तेच आज आमी ऐकता तांच्या पयल्या वाचपांत गणनशास्त्रांत आवस्व 11 पळया कितें जाता थंय. मालगड्यांक दिल्लो आत्मो म्हणून बरयलां थंय गणनशास्त्र आनी आवस्वर 11 आनी वळ 24 ऐका. मालगड्यांक दिल्लो आत्मो. मालगड्यांक कितें दिला? आत्म्या विशयान बरी शिकोवन आमी आयकली वय मू. आत्मो हर एकल्याच्या कुडीन घालप वय मू. पूण हांगा दिल्लो विशेष आत्मो, पवित्र आत्मो देवाचें देहन्याय जावन मोइजेच्या काळार देवान पळया ह्या मालगड्यांक आत्मो दिला म्हणटा देवाचे उतार. मोइजे भायर गेलो आनी जें कितें सर्वेस्परान ताका सांगलें तें ताणें लोकांक सांगलें. ताणें सोरस्पाचे उतारच तो तांकां दितालो. सोरस्पाची खुशी तांकां कळीत करतालो. सोरस्प कितें मोइजे सांगतालो तें मोइजे लोकांक सांगतालो. आनी ताणें लोकां मदल्या 70 मालगड्यांक एकठांय केले. आनी मोइजे कितें करता? विंगड 70 जाणांक एकठांय करता आनी तांकां तंबा भोंवतणी हाडले. त्या तांबा भोंवतणी भायर हाडले. सर्वेस्पोर एका कोपान सकला देवलो. तो मोइजे कडेन उलयलो. ताणें मोइजेचेर आसलेलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मालगड्यांचेर घालो. पळया मोइजेचेर आत्मो आसलो वय मू. मोइजे कितें पवित्र आत्म्यान देवाच्या आत्म्यान बरलो वय मू.
आनी हांगा देवाचें उतर सांगता सरस परस मैजेक दिल्ल्या आत्म्यांतलो इल्लो आत्मो इल्लो आत्मो तो 70 मलगड्यांचेर घालो आनी सकट 70 मलगड्यांक देवान दिलो. आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. पळय न्ही आत्मो आयल्या वेळार कितें जाता पवित्र आत्मो तुजेर आयिल्ल्या वेळार तूं न्ही उलयताय कोण उलयता पवित्र आत्मो उलयता. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत पळया आवस्वर 10 आनी वळखी तें एक 1 Samuel chapter 10 verse 1. सामुएलान एक तेलाची शिशली घेतली आनी ताणें सावलाचे तकलेर तेल ओतलें. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें सर्वेस्परान तुका आपले पर जे इस्रायल असो फुडारी कसो अभिषेक केला. पण हांगा सामुएलान सावलाकी तेल आयिल्ल्या वेळार मागलेल्या वेळार सरस्पराच्या नांवान तांचो सवी वळ कितें म्हणटा तेदना सर्वेस्पर असो आत्मो तुजेर येतलो. देवाच्या नांवान सरस्पराच्या नांवान जेन्ना सामुएलान सावलाक तेल आयलो मागलो सरस्पराचो आत्मो ताजेर देवन आयलो आनी तुय तांचे सवे प्रावादपणाच्या आनी आवेशान जेन्ना बरोवन पवित्र आत्मो तुजे थंय देवन येता तूं ओगेस रावनाय तूं प्रवाद करताय. म्हणजे प्रवाद करचें म्हळ्यार तूं उलयताय तूं न्ही तुजे भितर आसलो आत्मा उलयता. थंयसर मागीर पाटये आनी आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत आवसो 2 आनी वळ 14 Acts chapter 2 verse 14. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो आनी ओटल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो म्हाका आयका. पण हांगा पेद्रू प्रवाद करता या कितें करता हांगा प्रसंग करता म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतराक चीत दिया. हाज्या पयलें भिवकुरो पेद्रू हांव ताका वळखना म्हणून 3 फावटी नेगारलेलो तिरस्कार केल्लो पेद्रू. जेन्ना ताजेर थंय पवित्र आत्मो येवन बिडार करता धैर्यान उलयता म्हाका आयका म्हणून. हांगा सामुएलान सावलाकी तेल आयिल्ल्या वेळार पवित्र आत्मो ताजेर देवन येता. 1 Samuel chapter 10 and verse 10 कितें म्हणटा ते तेंचे भायर सरून गिबेयाक वेतले तेदना प्रवाद्यांचो एक पंगड ताका मेळ्ळो. हेर प्रवाद्या सांगता पळय साऊल कितें करता पळया प्रवाद्याचो एक पंगडच ताका मेळटा. तेदना देवा सोत्मो ताचेर आयलो आनी तो तांचे सवय प्रवादपणाच्या आवेशान भरलो. देवाचो प्रेरक आत्मो तुजेर आसा जाल्यार भाव भयणीनो कशें हांगा प्रवाद्या सांगता साऊल प्रवाद करूंक लागलो. ह्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू थंयसर प्रवाद करूंक लागलो. तांचे थंय आसलो पवित्र आत्मो तुका विंगड करना. तो पवित्र आत्मो कितें करता कोणाक महिमा दिता. कालीच उलोवन आसतना हो प्रस्ताप हांवें काडूं ना हांगासर आमी उलोवन आसतना बाबा स्टॅनीन तो प्रस्ताप काडलो कित्याक म्हळ्यार एक शिकोवन ताणें आयकली खंय आनी तो भाव पयलीं हांगा आसलो हांगा शिकोवणेंत मात्र सुमार वर्सां आसूं न्ही 7th आसलो वर्सां पासून आसलो आनी आतां भायर गेला. म्हज्या हर एक शिकोवणे विरोधूच ताणें शिकोवन दिवच्यो खंय. हांव हांगा कसले शिकोवन दिता त्या शिकोवणे विरोधूच तो शिकोवन दिता खंय. म्हाका एक सवाल उदेले ते ताजे थंयकूनचो आत्मो काम करता आनी म्हजे थंयकूनचो आत्मो काम करता म्हण एकच गी साद दिसना. आमी हांगा 5 जाण आसा जर तर 5 जाण 5 रितीन हांगा तुमकां देवाचें उतर दिता जाल्यार एकच आत्मो तुमचें तें आसा आमचें तें आसा म्हण तुमकां सांगूंक साद दिसना. पवित्र आत्मो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार तोच एक आत्मो सगळ्यांनी देवाचें उतर दितना त्या पवित्र आत्म्या मुखांत ती सतां ते मिस्तर ते गोटू मात्रणीन बापाक महिमा जातात देवाक महिमा जातात जेजूक महिमा जातात. हाजे पयलीं हांवें सांगलां तुमकां जुवां सुवांजेला वस्तू 16 आनी वळ 14 John 16 verse 14. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. तो पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार दिला जाल्यार तुमकां कळोवच्यो सर संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्मा कोणाक महिमा दिता. पवित्र आत्मा भाव भयणीन तुज्या म्हज्या आमच्या शिकवणेंत ताज्यो कोडी हाच्यो कोडी काडिना ताणें सांगचे सारकें न्ही हाणें सांगचे सारकें न्ही म्हणना. पवित्र आत्मो जेजू तावन तूं उतार घेता तेच उतार तुमकां परत परत तुमच्या उडासा काडटा आनी अशें कोणा महिमा दिता आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. आज हें गरजेचें. पवित्र आत्मा काय अलग न्ही विंगड न्ही बापा तावन येता तो पवित्र आत्मा म्हणटा देवाचें उतार
आता म्हाका एका पवित्र आत्म्याचे देणे ह्या भावांक पवित्र आत्म्याचे देणे लाभला तर तो पवित्र आत्मा खंय तावन येता जुवांस वंजाला वचर 15 आनी वळ 26 जॉन 15:26 बापा तावन भायर सरता बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्या त्या सात्विक आत्म्यान तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो बापा तावन भायर सरता देखून मी म्हणटा बापाच्या आत्म्या करपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत करपे बापाच्या आत्म्या करपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत करपे आतां पाटी आनी मैज जे तें आसलो तोच आत्मो तसोच वांटो गाण ह्या 70 मालगड्यांक दिता म्हणटा देवाचें उतर ऐका तो मोईचे कडे सर्वेस्पोर एका कुपान सकला देवलो तो मोईचे कडे उलयलो ताणें मोईजेचेर आसलोलो इल्लो आत्मो घेवन मैजेचेर आसलो तो आत्मो तो 70 मैजेक मलगड्यांचेर दिल्ल्या घालो. त्या आत्म्याचो इल्लो आत्मो म्हणटा आतां विंगडगी तसो मैजे तें आसलो आत्मो विंगडगी या मालगड्यांक दिल्लो आत्मो विंगडगी मैजे तें आसलो तसो आत्मो ताचोच तो इल्लो आत्मो वांटो वैग आत्मा परमात्मा का एक अंश संसार के और आत्मों का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा आणि मालगड्यांचेर मात्र देवलो मात्र न्ही पळया मुखार कितें बरयलां आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो सकळ मालगड्यांनी प्रवाद केलो की मैजे बरीत प्रवाद केलो म्हणल्यार ते खंयच्यान भरले ते कुरप्यान भरले उल्हासान भरले संतोषान भरले देवाच्या सक्तेन भरले सकळ्यान जावं प्रवाद केलो म्हणटा न्हू आतां कळलो प्रवाद केलो म्हण सांगूना पूण सकळ सांगात म्हळ्यार कितें करतात एकाच रितीन उलयतात धैर्यान उलयतात ह्या सत उलयतात ह्या सताक साक्ष दिवन उलयतात विंगड विंगड न्ही आनी हांकां मात्र न्ही ह्या 70 जाणांक मात्र न्ही त्या दळा आनी दोगांचेरय पवित्र आत्मो देवन आयलो की पण ऐका दोग मनीस शिबिरांत रावल्ले हे भायर आसले वय वडल वाचले मग तुम्ही काय आसले खंय एकठांय 70 मालगड्यां एकठांय केले आनी तांकां तांबा भोंवतणी हाडले वय पूण शिबिरा भितर 2 जाण आसले कोण ते एकल्याचे नाव एदाद आनी एकल्याचे नाव मेदाद आत्मो तांचेरय आयलो पण दोगांचेर थंय आसल्यांचेर आयलो की दोगांचेर तांणी काय विचारलो की पूण शिबिरा भितर ते आसले देवान तांकां पवित्र आत्म्याचें देणे जोडूंक ते फावो म्हणून चिंतून पळया न्ही तांचेरय तो पवित्र आत्मो देवन आयलो एदादाचेर आनी मेदादाचेर ते शिबिरांतले भायर वचूंक नासले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगता दाखल जाल्लीं पळया न्ही शिबिरांत हांव ते भायर वचूंक नात भोंवतणी नासले पूण तांची नांवां दाखल केल्लीं देखून तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें आतां भाव भयणो सगळ्या संवसारात सुवार्थ परगट जावन आसा आमी चिंता काल्यांगा मात्र म्हणून हर एका भाशेंत कितलोसो लोक सुवार्थ परगट करना आसा जेजूक परगट करना आसा देवाच्या रासा खातीर वावर करना आसा हर एका भाशेचो हर एका जाती खातीर हर एका देशाचो म्हणल्यार बरी आमी कितें बघा जाय आमकां कितें बघा जाय मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें म्हजें कितें आशेता म्हणून सगळ्यांक दिल्लो तर कितलो बरो आसलो म्हणून सकट प्रवाद केल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें सगळ्यांनी देवाचें उतर दिल्लें तर कितलें बरें आसलें वय मू देखून हांगा अवकाश जायते फावटी करून दिला हांवें आमी 5 जाणी आसतना तुमकां हांगा येवन बावडसाची साक्ष दिवंक देवाचें उतर दिवंक तुमकां अवकाश करून दिला वेदना ती तुमकां उरपा लाभल्या ती करपा लाभल्या तुजो आनी म्हजो आमचो हुस्को जायचे तुजी आनी म्हजी आमची आशा जायची सांग पावलाची कितें आशा आसली आमी वाचता न्ही रोमांतल्या पत्रां 1:16 रोमन्स चॅप्टर 1:16 सांग पावलाची कसली आशा आसली हे सुवार्ते विशयान कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती पयलें तो कितें जावन आसलो सगळ्यांक कळीत आसा क्रिस्तांवांक देख दितलो पूण जेन्ना ताजे पवित्र आत्मा देवन आयलो ताका मागणी मेळ्ळी त्या लावणी लाभली
जेन्ना तो अभिषेक जालो आतां कितें म्हणटा ह्या सुवार्ते विशयान हांव लजाना कित्याक सत मानलेल्या प्रती एकल्याक पयले सुदैवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती. पळया न्ही कालच हांगा रितीर जाली बाबा नित्यान आनी आमच्या भयणी सिंतीन नवे एक स्कुटी हाडली. रितीर जाल्या उपरांत बेंजार करा म्हणाली जायते वयर डिवायन टावराच्या गेटी मुखार हाडा म्हळ्यार हाडली. आनी बेंचार करच्या पयलीं ती भयण म्हणटा सिंती आमकां हांगा येवन सकट फाव जाल्लें सांगा नाका म्हळ्यार. हांगा येवन फाव जाल्लें न्ही तुमकां जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत हें फाव जाल्लें म्हूण सांग म्हणटाना पाणले फादर आले पाणले फादर म्हणटा कोण ताका कळना काणी की हांवें सीदा सांगलें न्ही हांगा आयिल्ल्या वरवीं न्ही म्हाका वळख केल्ल्या वरवीं तुमचें जावन म्हणा नाका हें कोणात हांव न्हू. देखून हांवें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखाल्यार वाळटली शांत देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार साक्ष ताका तुजो प्रवाद म्हळ्यार ताका महिमा दिजे तुजें थंय खरो पवित्र आत्मा आसलो तुज्या साक्षे मुखांत तुज्या सेवे मुखांत तुज्या स्तुती गायना मुखांत तुज्या प्रवादा मुखांत सोम्याक महिमा जायची. सांग पावल कितें आशिल्लो फिलिपिकारांक बरयलेल्या पत्रांत आमी वाचता 4:1 कितें म्हणटा आयका फिलिपियन्स चॅप्टर 4:1 देखून म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो कोणाक म्हणटा फिलिपिकारांक कितें म्हणटा पावलो म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयण्यानो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता. पळय न्ही फिलिपिकारांचो भावार्थ पळोवन तांकां थंय आसली ती उर्बा पळोवन सांग पावल कितें म्हणटा तुमकां पळोवन हांव सदां कितलो लालयता. सदां हांव कितलो लालयता. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट मोगाच्या न्हू. आतां मुकली वळा सोम्या थंय तीर रावा केदाळा तुमी म्हजी दादोसकाय केदाळा तुमी म्हजो मुकुट सोम्या थंय वास सोम्या थंय तीर रावल्ल्या वेळार ओडा संख्यान हांगा येवन बसून उठून गेल्ल्या वेळार न्ही तुजी म्हजी आमच्या रेखल्याची दादोसकाय जायचे हांगा येवन सोम्या थंय तीर रावल्ल्या वेळार भावार्थान तीर रावल्ल्या वेळार कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें सांबाळ लायगी तुजो भावार्थ म्हणलें. खरो भावार्थ थीर भावार्थ दृढ भावार्थ तुवें सांबाळ लायगी म्हणलें सवाल. आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जायत्यांचेर आसा. हांवें काल सांगलां कोणाचेर जेजूचेर. आनी जेजूचेर हो भावार्थ कोण उपजासो करता तसो पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो तुका आसा जाल्यार खंडीत जावन तुजो भावार्थ जेजूचेर मात हें करता आसा करता उबो करता न्ही आनी खंयच्या धर्माचेर. सकाळीं भायर ते उबो आसतना हांगासर मागणें सुरू जावचे पयलें बाबा डेनिसान म्हाका एक ऑडियो दाखयलो ऑडियो आयकलो संवसारी PhD केल्लो एकलो संवसारी भाशेन उलोवन हांगासर आमी सोम्याच्या एकवटांत हाडूंक पळयता तो संवसारी येजाक म्हणटा ना संवसारी वडिलाक काल जावन ताणें सांगल्या बरी जियेल्यार मात्र ताजे सांगात हाताकाल आसल्या मात्र तुवें हें करीत नाजाल्यार तुवें करूं नजो म्हणून. कोणाच्या हाताकाल आसाजे हांवें कोणाच्या हाताकाल अधिकाराकाल तुवें आनी हांवें पदवेकाल आसाजे. देवाचे उतर काण दिवे त्या विशयांत तुजेर आनी म्हजेर आमचेर पदवी कोणाची सोम्याची. देखून तूं सांग पावल कितें म्हणटा सोम्या थंय तुमी थीर रावा. आनी सोम्या आमकां थीर रावंक कृपा कोण दिता पवित्र आत्मो दिता. जुवांच्या वांजेलांत वसवर 1:15 न्ही जुवांचो वांजेला वसवर 1:15 सुवान ताचे विशयांत रुस्वात येवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्नान घेता आनी 17वी वळ कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिल्लें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयलें. धर्मशास्त्र आयलां जावं पर पयलें मोयजे मारिफात पूण तुका कृपा जोड दिता कोण कृपेचो सागोर कोण. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन येवे गेस्तो मोगा जरी
सर्गीच्या राजाच्या कुरपेज रे देवोन ये वेगेस्त मोगा कुरपेसो सागर कुरपानी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयले संपूर्ण सतावन पावचे कोणे पवित्रात्म्यान संपूर्ण कृपा जोड दिवची कोणे आणि ती कृपा तुका जोड दिल्या तू कृप्यान भरलाय सत तुका कळीत केला उगरोंक जाताय हा प्रवाद करतात की ना हांगा येदाद आनी मेदाद ही दोगी त्याच पवित्रात्म्यान भरल्यात आणि शिबिरा भितर ते कितें करना आसात तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केले प्रवाद करूंक सुरू केले आणि ते प्रवाद करताना तांची सुख आसा की पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा काल ते प्रवाद करताना ते गायताना हे स्तुती करताना या सम्या वाखाणताना ह्या रांक मसोर जाता ऐका एक तरणाटो मैजेक कोणाय की नाही एक तरणाटो आणि कोणी नाही कोण मैजेक लागीं आसलो कोण आहे मैजे गट्ट धरलो कोण तो जोशुआ पळ्यांनी मैजे सरस्पराक गट्ट धरलो या जोनाथानान कोणी जोशुआन कोणाक गट्ट धरला म्हज्या धन्याक अकमान जावन असो हांगा जोशुआ कितें म्हणटा म्हजे लागीं येवन मैजेकी खबर दिवंक धांवलो ताणें म्हणलें येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात आपले तरणाटे प्रायेतावन मैजेची सेवा करून आसलेल्या नुनाच्या पुतान जोशुआन ताका सांगलें पळया हाका मेळोना तांकां मेळ्ळें म्हणून हाका मसूर तरणाटे प्रायेतावन मैजेची सेवा करनासलो वास्तीवळ कोणाची सेवा करना आपले तरणाटे प्रायेतावन मैजेची सेवा करून आसलेल्या नुनाच्या पुतान कोणाची सेवा करनासलो हो जोशुआ मैजेची सेवा करनासलो मैजे कोणाची सेवा करनासलो ह्या मालगड्यांक विसरून काडलें हे कोणाच्या सेवे खातीर हे दाद आनी मेदाद प्रवाद करूंक लागले कोणाच्या सेवेंत आज बांबनी सारकें जाणा जाय पूण हांगा जोशुआ मैजेक सभार काळतो तरणाट्या प्रायत्तान मैजेची सेवा करनासलो मैजे म्हज्या धन्या तांकां आडय पळय न्ही वचून मैजे सांगता तांकां आडय तांचेर येवन असो पवित्रात्मा तांकां अधिकार ना पदवी ना न्ही सबारपटी सबार जाणांनी देवाच्या वता दिताना आमी ताका खंयची पदवी म्हणून ताका खंयची शिकाप भाव भयणीन देवान कोणाक विंसला जाल्यार ताका नमेरला जाल्यार त्या लायला मागला जाल्यार तूं आनी हांव आमी कोणी विचारूंक न्ही जर तर ताजें तें आसलो आत्मो पवित्र आत्मो कोणा महिमान दिता बापाक आनी पुता महिमान दिता तर आमी तांचे सगळे संतोष पावचे आमी सांचे संतोष पावचे मोरयो तें पवित्र आत्मो भरलो म्हणटाना एलिझाबेथ मसोर पावली की स्त्रियां भितर तूं सदैव तुज्या कुशीचे फळ म्हणा वय मो मात न्ही जे ते पवित्र आत्मो तिजे ते पवित्र आत्मो म्हणटाना एलिझाबेथच्या कुशवांत असल्या बाळकान उडकी मारली म्हणटा देवाचे संतोष संतोष आज असल एक मनोभाव तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जे जर तर पवित्र आत्मा आमच्या थंय काम करता जाल्यार हर एका सेवेंत खाली देवाची उतार दिवच्यान मात्र न्ही वाचच्यान मात्र न्ही गायन करच्यान देवा संगीत केलच्यान मात्र न्ही हर एका सेवेंत ताजे मारिफात पवित्र आत्मा काम करता हाचे मारिफात पवित्र आत्मा काम करता आनी सगळी सेवा देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर पवित्र आत्म्याचें काम हे सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया संगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं तर मैजे कितें म्हणटा पळया खरेंच पवित्र आत्म्यान भरलो मैजे कितें म्हणटा मैजेन ताका जाप दिली मुजे पासून तूं मोसरी जालाय मुजे म्हाका दिल्लो आत्मो मुजे आसलो आत्मो खाण देवा सरस्परा देवान ह्या मालगड्यांचेर घाला मात्र न्ही येदादाचेर आनी मेदादाचेर घालाय देखून म्हाका दिल्लो तांकां दिला म्हण तूं मोसरी जालाय सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें कित्याक कशी व्हरता मैजे सरस्परान सगळ्यांकी प्रवाद करूंक फाव केल्ल्यान जाल्यार सरस्परान सगळ्यांकी ताचो आत्मो दिल्लो जाल्यार कितलें बरें जातें वय की न्ही तरी आज आमी कितें मागचें सगळ्यांत त्या पवित्र आत्म्यान येवन
पिडार करीजे मग सकडांनी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल कितें करीचे सगळ्या संवसारार प्रवाद करचे सुवार्ता परगट करचे आनी बेगीच ती सुवार्ता परगट जावन देवाच्या रास्तापान जायचे म्हणजे एक कितें आशा ती जायची तुजी आनी म्हजी आमची खुशी मैजेन तेंच आशिल्लें पळय न्ही मैजेच्या काळार मैजे नाजाल्यार म्हणटा हांव तूं हिरो हांव तूं न्ही नंबर 1 तुमी सकड मैजेचे आलोचन पळय मात न्ही कितें म्हणटा आशा पळया परतून वाचती वळ मुझे पासो तू मोसरी जालाय मुझे पासो तू मोसरी जालाय सर्वेस्परसो सगळो लोक सर्वेस्परसो सगळो लोक सगळे मनशा कळूस प्रवादी जाल्लो प्रवादी जाल्ले जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक सगळ्यांक सर्वेस्परान आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें देखून आमी कितें मागायचें हांगा आशिल्ल्यांनी हर एकल्यांनी हांवें कितले अपडे तुमकां सांगलां विविध सेवा आसात हांगा वयमू विविध देणी आसात वयमू हाज्या पयलें म्हज्या शिकोवण्यांत सांगलें आसिसचो फ्रांसीस कितें म्हणटा तुजी ग्रेस काय तुजो दुडू भांगार म्हाका नाका तो दुबळ्यांक वांटून दे देवान दिल्ली देणीक आनी घेवन देवाच्या सेवेक मुखार सर देवान दिल्ली जानवाय आसा देवान दिल्ली उर्बा आसा देवान दिल्ले तुका भावार्थ दिल्लो भावार्थ आसा ह्या देवान दिल्ले तुका कुडीची बोळ भलायकी आसा सोम्याच्या सेवे खातीर ती दिवन घेवन मुखार सर तेन्ना तुजें बरें म्हण कशें मैजे तोंड काण दिल्लो तशेंच जावं पुरो तुका आनी म्हाका आमकांय तो दिता आतां देवान आपल्या शिसांक दिला जाल्यार जेजून आपल्या शिसांक दिला जाल्यार मात न्ही जायत्या सेवाकांक दिला जाल्यार तो आमकां दिना गे लुकाच्या वांजेलांत तो सर 11 आनी वळ 13 कितें म्हणटा एका लूक चॅप्टर 11 वर्स 13 खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो म्हजो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत कितें मागायचें आनी कित्याक मागायचें म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळो म्हण हांकां दाखोवंक गे हें कित्याक म्हाका त्यो पवित्र आत्मो जाय कित्याक हेरां बरी ताची सेवा करूंक ताका महिमा दिवं त्या खातीर पवित्र आत्मो न्ही हेरांक हांवें सकला घाल न्हय हांवें वयर सोडूंक देखून तांकां पळया मैजेचें मन पळया ताका मुखली वळ कितें म्हणटा उपरांत मैजे इस्रायलाच्या मलगड्या सवे शिबिराक परतलो जाली किती वळ उपरांत मैजे इस्रायलाच्या मलगड्या सवे शिबिराक परतलो परतून तांचे सांगात आतां आसा पळया पवित्र आत्म्यान भरलेले आतां सुरविले क्रिस्तांव जाल्यार वय की न्ही एका भावार्थांत मागण्यान ते कितें करतले आपोस्ताची कृत्या वस्तू 2 आनी वळो 40 आनी 2 कितें म्हणटा एका Acts 2 verse 42 सोमेस्त दमदूताची शिकोवण आयकूंक पळय न्ही विंगड न्ही एकलो आनी एकल्याचें आयकूंक वचनातलो सोमेस्त धर्मदूताची शिकोवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्यात धर्मदूता सांगात आस पोरी आमी आयकले धर्मदूता सांगात कोण आसले Acts chapter 1 verse 14 ऐका Acts chapter 1 and verse 13-14 आणि जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आणि जेजूचे बावी तांचे सवे असले शिसा सांगत असले अशें ते एक मनान कळन आसतना मागणे करीत आसले जेन्ना पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता भाव भयणीनो आमी एकवटता शिकोवनदारां सवे सेवा करतल्यां सवे मागणे करतल्यां सवे भावार्थी एकवटतात समेस्त एका मनाचें जावन आनी तेच सांगतो Acts chapter 4 verse 32 Acts 4:32 भावार्थ्याचो मेळ एक काळजाचो आनी एक मनाचो जाल्लो तांचे मदें कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हण लेखिनातलो हांगासर आमकां तें म्हाका पळोवंक मेळो ना खंयच्याय रितीन खंयचोय मोसोर या कितें म्हणटात कोणाक ल्हान सकला करचें कोणाक हें करचें पूण आमच्या समाजान चलता जायत्या मदें कितें म्हणटात सुवार्ता परगटणारा मदें हें आसा सुवार्ता परगट करच्या बदलाक हाजे विशयान ताजे विशयान हांचे विशयान तांचे विशयान कितें वायट सांगून
हांगासर न्ही हांगा सेवेंथ असले सो कडे कामोनाचे जावन आसा आतां सोमेश कितें वाचलें तें बाबार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो एका काळजाचो आणि एक मनाचो जाल्लो. एका मनाचो जाल्लो. तांचे मध्ये कोणच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो. पळय न्ही सक्कड सांगाता मेळटले मातें सांगाता हाडटले सांगाता घालतले हर एक सोम्याच्या मना खातीर महिमे खातीर ते वापरतले. वेळ मात्र न्ही कालच्या समयकाला तुका दिलें देणी मात्र न्ही सुरविल्ल्या क्रिस्तांवां बरी हांगा जाल्यार जायते न्ही एकामेकाच्या गरजान पावल्यान घेना पावतात घेना. खंय एक उलो दिलो तक्षणा थोडी आसा जावं पुरो थोडी आसात म्हाका कितें पडोवन गेला म्हणून मागीर तांकां कितें जाता तांची गरज येताना तांकां कोणाचो आदार मेळना. कित्याक ज्या मापान आमी दिता पळय की न्ही आतां हेरांच्या गरजांत आमी पावूंक ना जाल्यार आमकां गरज आसतना आमी ती पावतात घेरा आसो न्ही ते पण तशें जावंक नजो म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार तो आमकां एकवटां येता. हाजे पयलीं सांगलें एफएस घरां पयल्या 15:4-3 पवित्र आत्मा दुस्पटा येना पवित्र आत्मा एकवटां येता. पूण आनीक आत्मा आसा अशुद्ध आत्मा दुरात्मा म्हणटात तो कितें करता ताजें कामच दुस्पटावचें विंगड करचें. ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेकांतय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न केन्ना पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां एकवट येता ज्या कुटुंबाक एकवट येता या त्या सभेक एकवट येता या त्या सेवकांक एकवट येता त्या जाल्यार तुमी समाधानेन जियेतात. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान देखून एकामेकांतय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. पळय न्ही पवित्र आत्मो समाधानेन जियोंक आमकां वाट दाखयता मात्र न्ही ह्या एकवटांत रावोंक आमकां करपा दिता. देखून ही गरजेचें भाव भयणीनो. आनी जेजू त्या काळार जेजू आसतना तशें जालां. हेच्या शुभ वर्तमानांत ऐका न्ही मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 9 आनी वळू ऐका 38 वयर कितें पडलां आमचेर विरोध ना तो आमचे पक्षसो सो हांव ताचे लागीं म्हळें मेस्त्री तुजे नांवी देवसा सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो. आतां वचू हांव कोण जेसो मोगा सोशीस वडो मैजे सशी पिर्याद हाडिल्ले कोणे जोशुआन आनी जोशुआ कोण आपल्या तरणाटपणांत मैजेची आनी हांगा कोण जुवांव पळया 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 थंय जोशुआय मोसरी हांगा जुवांय मोसरी. जेदना पळया न्ही आमी मनशांक लागीं जाता आमचें तें मोसोर शांती येवन रावता. पूण मैजे कोणाक लागीं आशिल्लो जेजू कोणाक लागीं आशिल्लो तरी आमी मैजे बरी जायचे जेजू बरी जायचे की या जोशो बरी जायचे या जुवांव बरी जायचे. देखो नाका मोसोर हांगा जुवांव येवन कितें म्हणटा जेजू हरशी मेस्त्री तुजे नांवी देवसा सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्ही पळया न्ही ताका आमी तशें करूंक आडवारले. आमच्या पंगडाचो न्ही आनी पंगड बांदला आमच्या पंगडाचो देखून जेन्ना आमचे पंगड करता हांव भाव म्हयनो मागीर आंगड उक्ती जाली आमचो यार भले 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 म्हणून. गोंया एकल्यान बरें शॉप घालें काय आनी बोर्ड घालो हांगा यो म्हणून. बोर्डाचें हें केलें शॉपाचें नांवच हांगा यो आयस्क्रीम आसा न्ही हांगा यो म्हळ्यार हांगा यो म्हणून तो बोर्ड पळोवन पळोवन सगळो लोक हांगा यो हांगा यो हांगा यो म्हणटा थंय वतालो. एकल्याक मोसोर जालो आनी म्हणालो ताजे ऑपोजीट ताणें घाले आनी एक शॉप घालें आनी बोर्ड घालो थंय वचनाका. कितें म्हणलें थंय आनी आतां ओके म्हणटा हांगा यो ताजो आंगडींत थंय कितें समजलें मोसोर आनी कितें. पूण जेजू सारकी जाप दिता भाव भयणीनो. कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली ताका आडवार नाकात म्हज्या नांवान असर्यांकन दुसरेच घडये म्हज्या विशयान अपप्रचार करीत तसलो. म्हज्या विशयान अपप्रचार कोणी करता जाल्यार तो म्हजो शिस्त न्ही. एका घडये जेजू म्हजो सोमी म्हणून आनी एका घडये म्हजो जेजू सोमी न्हय
म्हणटा जाल्यार तो अपप्रचार. पण जेजूच तसो मी म्हणून तो परगट करताय आनी कोणी परगट करता जाल्यार ताका आडय नाकात. आनी कोणी एका घडये जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी म्हणून आनी एका घडी जेजू स्वामी न्ही जेजू देव न्ही जेजू मेस्त्री न्ही जेजू व्हडले न्ही म्हणटा जाल्यार तांकां पयस दवरा. तसल्यांक पयस दवरा. हांगा जेजू म्हणटा कितें म्हणालो म्हज्या नांवान असर्यांक म्हज्या नांवान असर्यांक दुसऱ्याच घडये म्हजे विशयान अपप्रचार म्हजे विशयान अपप्रचार करता तसलो कोणूच ना. आसा जाल्यार तो म्हजो शिस न्ही. जेजू कितें सांगूंक सोदता हांगा तुवें हांवें सगळ्यांनी म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक जाय. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गानी सत्यवंत बळवंत दिवंत देव तो सर्गानी संसारासो एकच मात्र धनी तो. हांवें सत परगट करचें तुवें सत परगट करचें हर एकल्यानी सत परगट करीचे आनी हर एकले सत परगट करतात वय तर आमी संतोष पावचे. माथेवाच्या वांजेलांत वचो 26:14 कितें म्हणटा येतलो एक काळ कितें जातलो आयका मॅथ्यू 24:14 आनी समेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत. कालच ताच्या पयलें तो व्हिडिओ आयला म्हाका आमच्या त्या प्रियान म्हाका फॉरवर्ड केला काल. तुमी जाणात पोट्टा एकलो भाव आसा वय मू ताचें नांव पयलें तो मुस्लीम मुल्ला जावन आसलो मारियो. आतां ताचें नांव मारियो वय पयलेंचें नांव दुसरें. ताजें एक व्हिडिओ काल म्हाका फॉरवर्ड केला. तो म्हणटा म्हाका खंयच्या पाद्रीन कन्वर्ट केल्लो न्ही बिस्पान कन्वर्ट केल्लो न्ही पाप साहेबांनी म्हाका कन्वर्ट केल्लो न्ही तोच म्हणटा ताज्यांत म्हज्याच पवित्र पुस्तकान म्हाका कन्वर्ट केल्लो आनी जेजू देव म्हणून रुजू केल्लें म्हणटा तो त्या व्हिडिओंत. सवाल उदेल ताका ताचो पवित्र ग्रंथ वाचतना आनी ताज्या मागण्या ताका जाप मेळ्ळी. तुका अशें बरें हांगासर ताजी खरी जाप आसा पवित्र पुस्तक बायबलांत बायबल वाच तुका सारकें कळटा म्हणून. ताज्या पयलेंच्या पवित्र पुस्तकानच ताका ह्या पवित्र पुस्तकाची वाट दाखयली आनी ह्या पवित्र पुस्तका मुखांतर ताका वळख जाल्ली आनी तो आतां म्हणटा जेजू देव म्हणून म्हाका वाट दाखयली म्हज्याच पवित्र पुस्तकांत आनी तें रुजू जाल्लें पवित्र पुस्तकांत म्हळ्यार बायबलांत म्हणटात. बरी खबर की पाड खबर बरी खबर की पाड खबर. आनी आज तो सुवार्ता परगट करना आसा. आदी तो कितें जावन आसलो तोच सांगता जावं पुरो ताजे विशयांत ताणें सांगिल्ल्या वरवीं ताकाच ताज्या धर्मांत ताज्या जाती खातीर ताज्या कुटुंबांत जायतें ताका आयकोंक मेळना सोसूंक मेळना जावं पुरो पूण स्वताक तो रुजवात दिवन आसा. जेजू बी येयलो स्वताक रुजवात दिवंक. जुआंस वांजेला वचो 18 आनी वळू 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 18:37-38 देखून भावा भयण तूं सताक साक्ष दिता जाल्यार भिये नाका कित्याक सताक साक्ष दिता जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुजे थंय आयल्या शिवाय त्या सताक साक्ष दिवंक तुजे वरीन जावचें ना. ऐका तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. लोक कितें म्हणटा कालच्या शिकवण्यात आमी केलां लोक जेजू कोण म्हणटात म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. तूं राय म्हूण तूं म्हणटाय सताक रुजवात दिवची. पळया जेजू आयिल्लो कित्याक पवित्र आत्म्यान बरयल्लो जेजू कितें म्हणटा सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम मात न्ही ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. तरी जेजून कोणा साक्ष दिली पिलाता मुखारी कोणा साक्ष सताक आनी सत कोण आतां म्हळ्यार सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संवसारा देखून सताक साक्ष जाया. आनी तूं सताक साक्ष दितना सत कोण बाप सत पूत सत पवित्र आत्मा सत देवाचे उतार यास म्हळ्यार बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्या गायकी देवाच्या उतरा मुखार तूं साक्ष दिता जाल्यार मोसोर पावोंक आसा गे संतोष पावचे वय मू ह्या बाबा की ह्या भयणी की ताकाय सत उगड्यापर्यंत जाला. त्या सतावन तो कितें करता रुजवात दिवन आसा जेजू बरी म्हणून.
देखून ती जायची तुजी म्हणजे आमची दादोस काय पूण हांगा जुवा म्हणटा अशें म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो मुखार ऐका कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो ऐका न्ही कोण जेजूक विरोध न्ही तो आमच्या पक्षेचो पूण कोण जेजूक विरोध आसा तो तुज्या पक्षेचो करून घेनाका हांव इतलें सांगचें जेजूचो दुस्मान आमचो इश्ट जावंक नजो जेजूचो दुस्मान तुजो म्हजो आमचो इश्ट कितें जावं नजो पूण जेजूचो कोण इश्ट आसा जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुकान पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटात हांव निवारता आतां जेजूक तुवें तुजो इश्ट म्हूण घेतलाय जाल्यार कान गेलाय जाल्यार स्विकार केला जाल्यार आमी संतोश पावचे की नाका कोणें जेजूक स्विकार केला ते सांगतना आमी संतोश पावचे ओ तुवें जेजूक स्विकार केला आमी स्विकार केला न्ही धर्म आनी जायते सांगना धर्मा प्रचारा नाका आमकां मतांतरां नाका सोडा ते मोतींतल्यान काडा कोणाक साक्षीचे आज शांती लाभल्या कोणातावन म्हाका मोग मेळ्ळा कोणातावन म्हाका धैर्य मेळ्ळा कोणातावन म्हाका उजवाड लाभला कोणातावन हांवें जानवाय जोडल्या कोणातावन साक्षी तितलेंच कोणातावन मेळ्ळा ना तसलें कालचे दिसा म्हणून ते कांतार म्हळें मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना जेजून देवचो संतोष तो कोण सो देवची ना मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना जेजू देता संतोष तो खंय सरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी ह्या सताक साक्ष आनी कोणी असली साक्ष दितना म्हाका हांगा दादोस काय बघता हांगा येवन तुमी जेजूक मुखार दोन जेजू जावन तुका हें मेळ्ळें जेजून तुका आस्पाव केलें अरे एका ल्हान सांग तेंगी आज म्हजो दिसपडटो म्हाका जेजू दिता आज म्हाका म्हजें रीण फारीक करूंक जेजून वाट दाखयली अशें जेजूतय तुका जिवीत लाभलां तर त्या जिविताक साक्ष जा आनी त्या दाळा साक्ष दितना आमी सगळ्यांक संतोश पावचे न्ही जोशुआ बरी मसोर करचो या जुआंव बरी मसोर करचो देखून जेजू कितें म्हणालो कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. आतां तुका कोणेय एक कोप उदक दिला कित्याक दिला तुवें ताका कुमो केल्या म्हणून तूं क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून ती वळ सारकी का तूं आनी हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणून कोणें स्विकार केला ह्या तशें स्विकार करून तुका म्हाका आमकां एक कोप शेळें उदक थंय दिलां तर तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदींच उदक दिल्ल्याक इनाम तुका कितें दिल्ल्याक उदक तूं क्रिस्ताचो पाटलावदार तूं तुजे मारी ताका क्रिस्ताची वळख जाल्या तर तूं क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार म्हण तुका तें उदक दितना ताजो प्रतिफळ तुका कित्याक ताका दिल्ल्याक ते जायते आसात आज कितल्या जाणांनी म्हजे कडेन जायते विडियो आसात आज क्रिस्तांवां विशयान क्रिस्तांव विशयान कितल्या जाणांनी बरें उलोवचें आसात आज क्रिस्तांव धर्म आमच्या भारतान येवंक नातलो तर आज सेवा म्हणली आसती ना आसली इस्कॉलां म्हणली आसती ना आसली ह्या कितें म्हणटात आस्पत्र्यो म्हणल्यो आसत्यो नासल्यो आज मनीस आनी की रान मनशा बरी जिवन आसता आसलो आज मनशाक जानवाय म्हणली आसती ना आसली म्हणून जायत्यांचे हे आसात साक्षी आसात तरी आमी क्रिस्ताच्या पाटलादारांनी केल्लें तें बरेंपण काम तें पळोवन कोणी हांव बरो मनीस म्हणून केल्ल्याक न्ही तुका कितें दिलां तर ताजो प्रतिफळ ताका दिल्ल्याक मेळनासतना रावचो ना म्हणटा जेजू म्हळ्यार तांकांय कळीत आसा तूं कित्याक बरें करताय आतां सबार जाण आतां म्हणजे आतां जायते याजक आसात धर्म भयणी आसात जायते सेवक आसात जायत्यांक बरें करना आसात समाज सेवा करणी आसात पिडेस्तांची सेवा करना आसात ह्या अनाथांची सेवा करना आसात विधवींची सेवा करना आसात वय मू आतां मदर तेरेसात तुमी आयकलां जाल्यार एक दीस मदर तेरेसा एका कोटकाराचे पांय दोन आसले सगळो कोटकाराचो पांय रुवांनी भरल्लो आनी ती अशें तिच्या तातांनी ती नितळ करनासतना एकलो येता ऑफिसर व्हडलो तिका मेळोंक येता मदर हें तूं करताय कशें करताय कशें करूं साद
तो म्हणालो की ऑफिसर म्हाका तुवें 1 लाख रुपये दिल्यार हांव करूंक शकना म्हणून. 1 लाख रुपये दिल्यार म्हाकाय करूंक जायना म्हणाली ती. पूण हांव जेजूच्या मोगान करता म्हणाली. कितें जेजूच्या मोगान? तुजो जेजू तितलो बरो म्हणालो की ऑफिसर. जेजूच्या मोगान करताय तूं, तुजो जेजू तितलो बरो. मदर तेरेसा म्हणाली तितलो बरो म्हणा नाका, तो कितल्याकी चड बरो. तो कितल्याकी चड जेजूच्या मोगान हांव करता म्हणाली. तिची सेवा पळयल्या त्या ऑफिसराक तिचे मुखांतर कोणाची वळख जाली? कोणाची वळख जाली? आज सभाजान आमच्या ह्या जगांनी ह्या धर्मेन्यांनी ह्या जायत्या सेवकांनी करच्या सेवेंत जायते जावं प्रते अन्य धर्माचे पूण ते आदार दिवन आसात. ते जायते कुमोग करनासात. वय मू कित्याक करनासात? आनी करचें काम. आतां मदर तेरेसा खाली क्रिस्तांवांतून कुमोग मेळ्ळें म्हणजे चिंतात कितें? मेळटा म्हणजे चिंतात की मदर तेरेसान आनी तिच्या सांगाती सिस्टरांनी करच्या त्या सेवेंत खाली क्रिस्तांवाचो आदार गी. सगळ्या संवसारांत जायत्यांचो आदार आसा. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तिने करच्या कामांत तेय वांटेली जाल्यार देखून तांच्या हाका कितें म्हणटात त्या त्यागाक प्रतिफळ मेळनासतना रावूंचो ना म्हणटा जेजू. एक कप शेळें उदक दिलां जाल्यार ताचो प्रतिफळ मेळनासतना रावूंचो ना. म्हळ्यार कितें आमकां कोणी जेजूच्या नांवान बरें करता जाल्यार भाव भयणीन तांचे सगळे आमचो सहकार आमचो सांगात आमी दिवचो गरजेचो. आमचे वरी करूंक जायना. आतां म्हणचे न्ही आतां तो भाव आसा स्नेहलाचो भाव जोसेफ ताणें करची सेवा आमचे वरी करूंक जायना. तो 2 हप्ते पयलीं आयिल्लो. ताणें करची सेवा ते रस्त्यार पडून आशिल्ल्यांक या ते वेल लोकांक पिडेस्तांक हर एका दिसा 800 लोकांक तो ते पिडेस्तांक आनी तांच्या सांगात आसल्यान जेवण दिता. आनी कोणी ती रस्त्यार पडून आशिल्ल्यांक तो कोलवन थंयसर तांकां बरें करून न्हाणोवन बरें करून न्हेसोवन बरें करून तांचे कार्ड आनी तासोवन केस बरें कट करून बरें करून तांकां नितळ करून दवरून थंय रावंक दिता. मागीर तांची कोबार काण खंय तो ते गेल्ले काय जालें ताच्या कुटुंबाच्यांक मेळोवन पाटी तांकां ताच्या कुटुंबांत धाडटा. ताणें केल्ली सेवा तुका म्हाका आमकां करूंक जायना. पूण ताज्या सेवेंत आमी हात मेळवीत. ताज्या सेवेंत आमी हात मेळवीत. आमकां ती सेवा करूंक जायना पूण त्या सेवे खातीर कितें गरज पडची कितें दिवंक जाता. कुमोक पयशांनी गी वस्तूंनी गी वस्तुरा मुखांत गी खाणा जेवणा वरवे मुखांतर गी. देखून भाव भयणीनो अशें आनी हाचो प्रतिफळ ताणें करच्या बऱ्या कामाक देव मेसवाला वय मू. आनी ताज्या कामाक तुवें कितें आदार दिलाय ताजेर मात्र गे आशिर्वाद तुजेर ना गी. ताणें म्हाकाय लेटर बरयलें फादर अशें आतां जावन आसा. जायते युवक जन ड्रग्स एडिक्ट जावन आसात. जायते तरणाटे चलयो ड्रग्जान पडल्यात. देखून तांचे खातीर एक रिहॅबिलिटेशन सेंटर आमी स्टार्ट करूंक पळयलां. जावन आसा काम. इल्लो आदार जायचे आनी सांगलें हांगा आमचें काम जावन आसा पूण ताका हात उखलना आमी आदार दिला. कितें बरें काम आनी ताजो प्रतिफळ ताजे तर म्हाका मेळना पूण खंडीत जावन त्या बऱ्या मनान ताका आदार दिला देखून हांगा देवाचें उतर सांगता म्हाकाय प्रतिफळ मेळटलो. कित्याक त्या कामा विशयांत तें काम म्हजे वरी करूंक जायना पूण त्या कामाक आमी आदार दिल्ल्या वेळार तुमी जायत्यांनी दिला. जायत्यांनी जावं पुरो वचोन एका जेवणाचो खर्च दिला या कितें रांदय गी फळ वस्तू गी तुमी घेवन गेल्यात. जावं पुरो सुमार जाण गेल्यान थंय जायते उस्तर कितें दिला जायत्यांनी पयशांचो तुमी सहकार दिला. देवाचें उतर सांगता आमकां हाजो प्रतिफळ मेळनासतना तेदोळ दिल्ले पुरो आनी दिजे की नाका आनी दिजे की नाका. ह्या मनान दिया तो क्रिस्ताचो खरो सेवाक म्हणून देवाक मानवांचें तो काम करता म्हणून महात्मे क्रिस्ताचो जगड्यांक तो एकवटायता म्हणून. आतां इतलो लोक आसात हांवें विचारलें ताका पळयल्ल्या वेळार आतां सबार नमनेचो लोक ना क्रिस्तांव थोडेच लोक आसात सडावताचे हिंदू आनी अन्य धर्माचे. तर ते तांच्या धर्माचे ना आमी जेजूच्या नांवान तांकां सांगाता मेळ्ळात. जेजूच्या नांवान तांकां आदार मेळ्ळा. जेजूच्या नांवान ते रस्त्यार आसले आज बऱ्या घरांत येवन रावल्यात. जेजूच्या नांवान तांकां आज दिसपडतो ग्रास 3 पटी जेवंक मेळटा. जेजूच्या नांवान आज तांकां बऱ्यांतले बरें न्हेसोंक दिलां. जेजूच्या नांवान तांकां आज हांगासर दवरून तांच्या हर एका गरजांत आमी पावता. हें केल्लें सकट जेजूच्या नांवान देखून आमी जेजूक मुखार दवरूनच ते मागणेक चलयता म्हणालो. तो कोणाक मुखार दवरला? धैर्यान तो म्हणटा जेजूक मुखार दवरूनच आमी मागणें चलयता. जेजूक मुखार दवरूनच थंय देवाक महिमा दिवन आसा. कित्याक आमकां वाट उक्ती जाल्यार आमकां जिवीत लाभला. आज खंय आसले आमी हांगासर कोणें हाडपा वयला. कोणाक महिमा? जेजूक महिमा.
पवित्र आत्मा ह्या रितीन जेजूक महिमान दिता भाव भयण. तरी आमी पळयचे जेजूच्या पक्षान कोण आसा देखून जेजून म्हळें कोण आमच्या पक्षाचो तो आमचो विरोधी न्हय. आनी कोण विरोधी आसा तो खंडीत जावन जेजूक हें करता तो अपमान करता. कोण जेजू विरोध आसा जेजू हो न्ही जेजू देव न्ही जेजू घालें प्रवादी न्ही जेजू संवसारी मनीस जेजू आमचे बरीत तो जेजूच्या पक्षाचो जायना तो जेजूचो विरोधी जाता. मुखार ऐका देखून तो असले संदर्भ कोणी जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक तूं जर तर अडकळ जाता हांगा पथकाचे संदर्भ सुकय म्हणून सांगता देवाचे उतार. पथकाचे संदर्भ सुकय जाय जो कोण म्हाका सत मानतेल्या. आता पथकाचे समय सुकय म्हळ्यार जेजूक सत मानतेल्यांक जर तर कोणी जेजू तावन विंगड करता पयस करता तसल्यांचे काटा. जायत्या क्रिस्तांवांक क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्यांक उलटा शिकोवन दिवन तांकां पयस केल्या ते क्रिस्ताच्या पक्षाचे न्ही. देखून हांव तुमकां सांगचें तांचे तावन तसल्यांत तावन पयस रावा नाजाल्यार तुमी तुमचो भावार्थ होगडयतात मात्र न्ही सचनाचें जिवीत होगडयतात. ताका खंयचीय शिकोवन कोणाची ती शिकोवन तुमच्या भावार्थाक तुमकां अडकळ हाडटा जाल्यार ते क्रिस्त विरोधी. भावार्थ कोणाचेर तुजो भावार्थ जेजूचेर आसा तर तुजो भावार्थ जेजूचेर आसा तर आनी त्या भावार्थांत तुका कोणी विंगड करता जाल्यार कितें सांगून ते जावन आसात क्रिस्त विरोधी. कित्याक जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचपात 4:1-3 कितें म्हणटा जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचपात 4:1-3 मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी बातये नाका. देखून हाजेर आत्म देवलो ताजेर आत्म देवलो तो आत्म्यान भरला म्हण चिंते नाका. हर एक आत्म्याक तुमी पारखून पळया. प्रेरक आत्मे प्रेरकत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळयोवंक देवातावन आयल्यात म्हण पळोवंक तांची परीक्षा करा. देखून परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्या. फटकिरे प्रवादी जायते आसात. देवातावन येतेल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची. आतां कोण जागी पवित्र आत्म्यान भरला म्हण कशें तुमी वळख धरची. जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणून वळखतलो. हर एक आत्मो देवातावन येता. देव मनीस जावन आयला जेजूक मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून वळखतलो. हर एक आत्मो देवातावन येता. शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो सारोको तो जालो. शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोको तो जालो. तो आत्मो खंय जावन येता देवातावन येता. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगेत. देवातावन येना म्हणून सांगेत म्हणजे जशें जुवान तूं सांगता. तुजो भावार्थ जेजूचेर मात्र न्ही कोणत्या भावार्थाक साक्ष जाता मात्र न्ही कोण तांकां मेळिल्ल्या त्या आत्म्या मुखांतर त्याच स्वताक रुजवात दिता. तो म्हज्या पक्ष असो म्हणटा जेजू. मुखार ऐका देखून म्हाका ताका सत म्हणटल्या की कोणाकी तुमी पथकाक कारण जायनाका म्हणटा थंय पथकाचे संदर्भ सुकय. जो कोण म्हाका सत मानतेल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पथकाक कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातोर बांदून. आतां ताका सत मानतेल्या खंयच्याय रितीन तूं पथकाक कारण जाताय खंयच्याय रितीन जेच्या मोगान भरला भावार्थान जियेता बरी भक्ता धरता पाताक सुकोवन बरी जिणी जियेता तसल्याक तूं पुसलावन म्हणल्यार बरी जर तर खंयच्याय पातकाक वडताय तर ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातोर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक पातकां तांणी पातकां आदार जेजू तांणी पयस सारशें करता जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातोर बांद ताका दर्यांत उडोवचें बरें म्हण जेजूच सांगता. आनी तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातून उडय. देखून तुज्या हाताची कामां तुका जेजूतान विंगड करता जाल्यार तुज्या दोळ्याची कामां तुका जेजूतान विंगड करता जाल्यार तुवें आयकोनचें सगळें बुरशें तुका जेजूतान विंगड करता जाल्यार तुवें उलोवचें पोसडें बासकळ सगळें तुका जेजूतान पयस करता जाल्यार पळया थंय सांगलां वास मुखार. तो नात आसून कोणाच्या पालवनात असल्या उज्यान तुजो वावर तुका जेजूतान पयस करता जाल्यार आज जायते लोक आसा क्रिस्तांव म्हणून आसा पूण तांचो वावर सोरांचो
मागीर आमकां आयको मेळटलें हाच्या दुसऱ्या वचपाक अन्नाडी हंकार ग्रेस काय. कालीच सांजेर एक म्हाका फोन आयलो सुमार एक मुक्काल वर उलयतना फादर अशें जालां तशें जालां सत्यानाश जालां पिवन पिवन मार्गार पडटा चारांडेन पडटा कोण कोण उखोल नाटतात मात न्ही जायते फावटी जीव गावत करून पळयता. मागीर विचारलें हांवें खंय आसलो कित्याक ना बायला गांवांत आसलीं दोगांय गो बायलां थंय जोडून आसलीं पूण आतां कितें जालां. आतां बायल म्हणटा म्हाका तो नाका आनी घोव म्हणटा म्हाका तें जाय म्हाका भुरगीं जाय. पण बायल म्हणटा ना खंयचीच म्हाका नाका तो नाका म्हाका. हें पळय खंय तावन आयलां. पयशांचो अहंकार ग्रेस काय अहंकार. हां आपशंत आतांत दुडू येता आपशंत आयकोन तिमोथीचें पयलें पत्र वाचो 6 आनी वर्ल्ड न्हू कितें म्हणटा दुडू वाचो मोगस 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 9 कितें म्हणटा. पूण ग्रेस्त जावंक आशितले ग्रेस जावंक आशितले ताळण्याक पातकाक पासांत पिशा आनी लुकसानांत हाडटल्या वंदवण्याक सांपडटात. कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचें मोळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे तावन पयसन गेले. दुडवासो मोगस वायटाचें मोळ. दुडू आयलो म्हणटा आतां आपशेंत तुजे दोळे तुका दाखयतात वाट तुजे हात येयले खुरचुतात खुरसूंक तुजे पांय येयले ओडटा तुका व्हरूंक. आज दुडून आतलो वचून बारांत बसून दी पळया दुडून आतलो वचून बरें प्रोफेशन करून दी पळया दुडून आतलो वचून थिएटरांत सिनेमा पळोवन दी पळया दुडून आतलो इश्टां सांगाता घेवन इल्लो भोंवून दी पळया दुडून आतलो वेश्य आसूं या आनी कोण आसूं संबंद दोनची येता की पळया. आज बांबेन मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपान ग्रेस्तांक 17 दिता देवाचे उतार. पूण आमी ग्रेस्त जाय जे जेजू थंय रावन भावार्थांत आमी ग्रेस्त मोगांत आमी ग्रेस्त दैवीक जानवायांत आमी ग्रेस्त दैवीक काकुळतींत आमी ग्रेस्त त्या दैवीक उजवाडांत आमी ग्रेस्त. देखून वडाला आमी आयकलें मीठ मीठ रूच दिवचें तसलें न्ही रूच काडचें तसलें. न्हू सर्ताच्या पातकाचे संदर्भ आसता जाल्यार ते सुकय आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातन उडय. हाच्या पयल्यान तुका सांगलें न्ही ते एक ल्हानशी काणी. चलतना पळयले बरे पिके पिके आंबे दोळ्यांनी पळयलें पळोवन बरो रावलो कितें पळोवन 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 रावलो मात न्ही पांयांनी आपोवन व्हेलें आसतना पळोवन रावलो की उबो रावलो कितें हात आपशन्स गेले हातांनी काडलें कारण हातान दवरून तुमकां दाखयलें गी तोंडाक लायलें तोंडांत लावन रावलो की बरें करून रूच पळयली केलो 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 खावन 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 दोशी जालें कोण भरलें कोण पोट बरो कोण आंबो खावन पार चिवोन चिवोन आसतना आयलो दांडो खान घेवन त्या रुखासो माली सरसरीत वाजयलें खंय फाटीक मार पडलो कोणाक रडलो कोण दाखयल्लो तूं कुड्डो जाल्यार दिसतालें ताका दिसतालें दिसनासलें तो येता आसले वचनासलें ताजे हात थंय काडूंक येता आसले काडिनासल्यार ताका ती सोन खावची संवय येता आसली मार पडटा आसले रडोंक आसले. देवाचें कितलें सत पळया तुजे दोळे तुका पातका कारान जाताले कोंकण काड तुजे हात तुजे पातका कारान जाताले ते एक काद आनी उडय 2 हात आसून कोणाच्या उज्यांत लास्ट प्रायज एकच आसचो बरो खंय नाजाल्यार वय उलपाता म्हणटा न्ही केदाळे आमी दनपारां जेवतना आमच्या मारया ताका इल्लें तीक म्हजे बरी म्हाका तीक जायना ताकाय तीक म्हळ्यार जायना हांगा जेवतना तीक जाल्यार ताका तीकसाण ताणें दाखोवची हांगा हात आलो न्हू ठीक जावचे तोंडांत हात उलपाल्ल्या बरी हांवें तीक आतां म्हज्या तोंडार ते दिसता तुमकां तांबडो तांबडो जाता आनी दोळ्यांतल्यान कारण जाता पळय हात हाल्लो म्हळ्यार कळ्ळें मू तुजो हात पातका कारण जाल्यार कितें कातन काड म्हणटा आतां तूं कातन उडयनाका अशें आलयताय म्हणून मम्मीक सांग तीक नाका म्हणून हां
आणि पांय आणि तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता तुजो पांय तुका बेश्टेंच पथकाक व्हरता जाल्यार पथकाक आदारच्या जाग्याक गाडंगा गे बाराक गे वेश सर्शिंग गे आनी कोणा सर्शिंग इश्टा सांगता आनी खंय खंय वचून तूं तुजो पांय तुका पथकाक व्हरता जाल्यार तो खातन काड. 2 पांय आसून एमकोंडाच्या उज्यान तुका उडोवचे प्रास तोंडो जावन तुवें जिवितान भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. तोंडो जावन तशें बरें. आतां म्हणचे न्ही थोडी साबार कालतून बेड धरता आसता तांकां उठोवंक जायना तांकां हाती हालनात कांय ना ते काले म्हणटात कोमांत आसल्यार बरें आसात. पाता करूंक चान्स आसा तांकां सांगा. वायट पळोवंक चान्स आसा वायट आदारूंक चान्स आसा वायट जाग्यार वचूंक चान्स आसा देखून ताळे बेड्डार या थोडे फावटी आमी सांगचे आमी कितले भागी. पण आमी देवाचे उतार जाणा जावन सत जाणा जावन जेजूक लागीं सन जेजू एकवटांत आसून आ संवसाराक आमी पयस केला. वय पाठ कर संवसाराक पाठ कर पयस कर देव सारा पयस लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक. आनी कितें कातन उडय म्हणटा जेजू. आणि तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकण काड. आज भोवशे आमी चड मोबायल पळोवन कंप्युटर पळोवन आनी कालें पळोवन जालें चड पळोवन आमचे दिश्ट गेल्या. देखून आमी कोंकण काडच्या पयलीं तो कोंकण काडटा. देखून दुयी आसल्यार कितले फावटी चश्मा बदलिल्यार थोड्यांक दिश्ट फाटी मेळना. ती दिश्ट गेल्या ते मोबायल पळोवन कंप्युटर परत नाका जाल्यार पळोवन म्हणलें मागीर तेंय समजना आमकां. डाक्टर असं येता वो डाक्टर म्हणटा हें चश्मा तो डाक्टर म्हणटा आनी एक चश्मा पुरी कितली 10 चश्मा दवरल्यार दिश्ट सोमाना. कित्याक ती कित्याक पाड जाल्या तुजी म्हजी आमची दिश्ट. ओवर यूज म्हळ्यार कळटा तुमकां. खंयचे ओवर यूज जाल्यार कितें जाता. मिक्सी ओवर यूज जाल्यार कितें जाता तुमकां गुत्ता. वाहनी ओवर यूज जाल्यार कितें जाता. देखून पयलींच्या वाहनाक पळय त्या घटण्याक आनी वाहनाक खाली चन्नी मारताले काय म्हणटा चेन मारताले कळ्ळें बाय. देखून आज समजायची आज कित्याक कशें जालां. कोंकण काड म्हणटा देवाचे उतार. आनी 2 दोळे आसून एमकोंडाच्या उज्यान तुका उडोवचे प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजान भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. नेंगी हे 2 दोळ्यांनी 2 कितलो आसलो सगळो संवसार पळोवन एमकोंडाच्या बदलाक दोळे नासतना सगळं आमी म्हळ्यार संवसारांत आसतना हांवें सांगलां न्ही हाज्या पयलें कोरिंथांच्या पयल्या पत्रां वचो 5:7 तुमी तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळयतात आमी जाल्यार भावार्थाच्या दिश्टीन पळयता म्हणटा सांपोल ऐका. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांची दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय भावार्थाच्या उजवाडान चलता. तो भावार्थाचो उजवाड आमकां लाभला तर तो भावार्थ सांबाळच्या खातीर आमी संवसार पळोवंक वचना संवसार भोवंक वचना. ह्या संवसारांत कितें पण आसा ती दाजूच काय जोडूंक वचना. खंयसर आमकां वय देवाचे उतार पळोवंक मेळटा आयकोवंक मेळटा तातूंत आमचे दोळे तृप्ती जातात. वय कितें पळया पवित्र पुस्तक वाचा तुमचे दोळे कितले थंड जातात पळय. पवित्र पुस्तकांतले उतार आयकात तुमचे कान कितले हें जातात पळय कितें म्हणटात हळू जातात पळय. पवित्र पुस्तकांतले उतार व्हडल्यान तुमी वाचून पळया कितलो तुमचो ताळो सडेल जाता पळय. ते पवित्र हातान धरत बसा कशें तुमच्या हाताक बळ मेळटा पळय. देखून तो आमी वाचता न्ही द्वितीय नियमांत 6:4 इस्रायला आयक इस्रायला हें पुस्तक कितें कशें आमी वापरचें कशें आमी तें वाचीचें आयका. आयक इस्रायला सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव एकलोच तुजो म्हजो आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या अज्ञान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ह्या जावं तुका फरमायता ती उतरां आतां ही उतरां फरमायल्यान मात्र ती उतरां तुज्या काळजान कोंसून दवर बाळगून दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत सांग. वय दुसरें परत नर्सरी रायम शिकोवच्या पयले बदलाक हें शिकय पयलें तुज्या भुरग्यांक. तूं घरान बसून आसतना वाटेर चलोन आसतना वा उठ्ठना ती तांकां सांग. हें देवाचें उतार तांकां परत सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद आनी तुज्या हाताक बांद कपलाचेर एक शृंगार कसो उमकाळाय. पळया न्ही कशें बरयलां.
ते जाल्यार तुजें म्हणजे आमचें मन ही शांत, तुजी काल म्हणटा कुडी हाळू. पूण आमी ह्या संवसाराक पळोवन संवसारचें आयकून संवसारांतलें कितें उलयता तेंच उलोवन आज आमचें जिवीत जड करून गेलां. आमचे दोळे जड जाल्यात, आमचे कानी जड जाल्यात, दड्डे जाल्यात, आमचे तोंडांतीक बरें नाका जाल्लें, बुरशें वायट मेळ्ळें पोजणें. मात आमचें सगळें आंग तें कूडूच कितें म्हणटात जड जड जाता आमकां. जितलें वायट आमचें तें आसा तितलें जड तुका आनी म्हाका आमकां बघता. कितलें बरेंपण आमचें तें आसा, तें नितळ मनां आसात तितलें हाळू तुमकां बघता. हांगा जायते फावटी जायत्यान सांगलां डिलिव्हरन्सा उपरांत कशें बघता, वाऱ्यार उपच्या पाखा बरी. इनरिलिंगा उपरांत कशें बघता, ती आसली जड आई मेळ्ळें बुरशें पळय भायर गेला उपरांत कशें बघता, वाऱ्यार. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही हांवें तुमकां, पुग्ग्यांत उदक भरल्यार कितें जाता, तेत पुग्ग्यांत वारें भरल्यार. तसो पवित्र न्हू तुजें तें आसा जाल्यार पुग्ग्यांत वारें भरल्या बरी हळू हळू उबो नासता वय मू. तेत पुग्ग्यांत उदक भरल्यार कितें भरल्यार कितें जड जड जाता वय मू. तशेंच तुजें तें आसा सगळें कुश्टेपण कोठेपण आसल्यार जडाय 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 तुका व्हरता सकलात, दवरताय सकलात, उरताय सकलात, खंय वयर येवंक सोडिना, खंयच्याय ती वयर येवंक सोडिना. आतां कोणी तुमी आसल्या बरीच आसात, दीस वेता वेताना आनी सकला सकलात येता सगळ्यां ती. हाजो अर्थ आंगानी की नितळ जावंक ना, आंगानी की नितळ जावंक ना. सगळें मन सगळें काळीज चिंताप उतार बोगाप सगळें जड जड आसतना आमी थंय चड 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 दस दर निकत वेता. पूण जितलें तुमी नितळ जाता तितलें तुमी वयर वयर येतात, हाळू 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 जातात. देखून तुमकां समजायचें. मुखार ऐका. थंय खावपी किडो केदीस मरना आनी जळटो उजो केदीस पालवना. जेजूच्या एकवटांत रावल्यार आमकां ससण्याचें सूख, पूण जेजूतान पयस सरल्यार आमकां पळय एमकोणाचो उजो. थंय खावपी किडो मरना आनी जळटो उजो केदीस पालवना. एमकोण म्हणली ते शिकोन आसा थंय ऐका, तातूंत तुमकां सारकें समजता. सारना तसलो उजो. आतां उज्यांत असल्यार रावान तो आमी उलपना, खाली तो उलोवप मात आमकां भोगूंक सोसूंक. गंध कसो सारवर तांदूळ पडोवन आसल्यार आमी खाली उलपन आसल्या बरी कांय जायना, आमी गोबर जायना. निरंतर ससनाच्या ससनाक तो उलोवप ती दूख कितें म्हणटात आटे विटे सोसूंकूच. ताज्या पयलेंच मुखली वळ सांगता आमी उज्यान नितळ जायचें म्हणटा. ऐका, कित्याक हर एक मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय. हर एका मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय. आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचो उजो खंयचो, जेरेमाया 23:29 सांगता. तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करचो उजो कितें जावन आसा. ऐका, मुझे उत्तर उज्या सारखे नाही गाय, उज्या सारखे नाही गाय. उलयता तो सर्वेस्पर ते कटवा फुटतले हातोडे सारखे नाही गाय. देवाचे उतार. देखून हर एका मनशान उज्यांत नितळ जावंक जाय. आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता कितें नितळ केलां कोणें, देवाच्या उतरान, उज्या सारक्या उतरान. आतां पाटी निमाणे देखून नितळ जाल्ल्या उपरांत आतां तुका आनी म्हाका आमकां नितळ केलां साबार काळता देवाच्या उतरावरी आमी नितळ जाल्या. आतां हांवें तुवें आमी कितें जायचें, मीठ बरें वय, पूण मीठच आळणी जायत जाल्यार कित्यान ताका करसाण दिवची. तुमचे थंय मीठ आसूं दी, तेद्वा तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यार. हांवें ऑर्डर सांगलें आमी मिठा बरी रूच दिवचें तसं जायचे. हाज्या पयलीं जायते कडेन दाखलो दिला. मांस 10 किलो आसा, मीठ कितलें घालता हांव, 12 किलो. वय गी 10 किलो मांसा कितलें मीठ घालता हांव. हांगा 10,000 लोक आसात, तुवें आनी हांवें जायचे त्या मिठा बरी 10,000 लोकांक रूच दिवचें तसलें. हांगा सगळ्या हॉलांत लोक बसून आसात, तुवें आनी हांवें जायचे एक उजवाड आसला पुरो सगळ्या तूं हॉलांत उजवाड सगळ्यांक पळोवंक मेळटा. आतां हांगा सगळो उजवाड आसा वय मू, सगळ्यांक एकाच रितीन आसा की ना, थोड्यांक इल्लो चड थोड्यांक इल्लो उणो गी सांगा वय मू. हांगा वारें आसा सगळ्यांक एकाच रितीन वय मू. त्याच भशेन तुवें आनी हांवें मीठ जायचें सगळ्यांच्या जिवितांत तांकां रूच दिवचें आसलें. आनी तें केदाळ येता, केदाळ म्हाका मेळिल्लें तुकाय मेळासे, म्हाका मेळिल्लो संतोश तुमकांय मेळासे, म्हाका मेळिल्ली शांती तुमकांय मेळासे, म्हाका मेळिल्लें रक्षण तुमकांय केदाळ मेळटा जेजूच्या एकवटांत रावल्यार मात. आनी जेजूच्या एकवटांत आमी रावल्यार हेरांनी त्या एकवटांत आयल्यार मात तें समजता. कोण एकवटांत नात तांकां तें लाभना. देखूनच असो एक कितें म्हणटात मनोभाव जोडचे खातीर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जाकोब म्हणटा तुजी ग्रेस्काय, तुजी वडविकाय, तुजें खाली शिकाप, तुजी जानवाय हें सकळ पयस कर म्हणटा. एका जाकोबाच्या पत्रांत वस्वर 5 आनी वळी 1 ते 6 वयर कितें बरलां, ग्रेस्तांक सत्राय
आणि आता मिठांत आतां जावं पुरो आयोडायज टाटा सॉल्ट आनी कालें तुमचें कालें रॉक सॉल्ट म्हूण आसा तें सोड्या तें मनशांनी केल्लें वय मू पूण रूस करसान वय मू वय की न्ही देखून आमी कितले ग्रेस्त आसूं कितले दुबळे आसून सगळ्यांचो मनोभाव कितें म्हणाजे सगळ्यां सांगाता एकच सारको आसायचे देखून हांगा ग्रेस्तांक केले 17 दिता देवाचें उतर आयका. आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता. तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरा खातीर तुमी रडजय आनी विलाप करीजय. जर तर आमकां आमी विंगड धरता ना ताजे सांगता म्हाका बरसोंक नाका ताजे समासान म्हाका रावंक नाका जियोंक नाका ताका म्हजो भाव म्हणून या भयण म्हणून लेखोंक नाका अशें आमी जियेता तर तुमचेर येवच्या अनवरा विशयांत 17 दिता. तुमचो दुडू कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या. खंयच्याय उपकारा पडचो ना तुजो म्हजो आमचो दुडू भाव भयणीनो. कितलोसो लोक आस्पत्रेन वळवळोन आसा त्या दुडवा वरी ते गूण जातात गी मोरान सुकोवन जाता गी दुडवा वरी सगळो दुडू तांच्या आंगार दवरल्यार तांकां गूण करून जाता. आज तुजो दुडू तुजे कितें कुसोन गेला कितें म्हळें तुमचो दुडू कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सांसीन कांतयल्या. तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. आज आमचे ते ग्रेस्त काय आमचे वडवी काय आमचे जानवाय आमचे कितें पदवी अधिकार तेच आमकां विरोध रावतली भाव भयण. त्या वरवीं आज आमी देवा सयत संबंध वगडायला त्या वरवीं आमी आमचो संबंध पेल्या सयत वगडायला म्हणलें एक दीस तुका म्हाका कळटलें. आज जायत्या कुटुंबांनी विंगड जाला कित्याक गोबायला मदें कारण दुडू वडोलान तुमकां दाखलो दिलो न्ही. बायल म्हणटा म्हाका गोव नाका गोव म्हणटा म्हाका बायली जाय म्हाका भुरगीं जाय म्हाका गरी जाय सकळी जाय. नाजाल्यार आमी दुडू जोडून इतलें बरें हांवें केलां तें म्हाका फाटीं दी. दुडू असो मोगसोर वायटाचें मूळ. आज त्या दुडवा वरीच हाज्या पयलें जायते दाखले हांवें तुमकां दिल्यात. सुरू गोव कश्ट काडून हाडून दिता बायल्याक बरें काम मेळ्ळ्यार कितले दाखले आसात म्हजे कडेन रूप दाखले म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. बऱ्या हाजे कडेन काजार जावन गेले बायल्या गांवाक थंय तवकरच्या कामांत बरें करून दीस काडटलीं मोगांत एकवटांत. बायले काम मेळ्ळें म्हणटना हाजे गोवा वर न्ही 10 वंट्यांनी चड सांबाळ मेळटा म्हणटा तूं कोण रे पेटो म्हणून सुरू केलें बायलेन गोवाक. असले जायते दाखले आसात. मात्र न्ही ताणें कश्ट करून ताका आपण व्हेलें तें बायल्या गांवाक. थंयसर ताका आनी कोणाची चेंज जाली वळख जाली इश्टागत जाली. आज गोव हांगा एकलो गांवांत एक सोरो आसा आनी तें बरें करून आनी एकल्या सांगाता थंय. आज भाव म्हयने जायते आसा ताका कारण दुडू पूण एक दीस कळटलें तुजो दुडू तुका तुज्या दुखा कारण जाता. कितें तुजी प्राय तशेंच उरता गी तुजी सोबाय तशेंच उरता गी तुजें तरणाटपण तशेंच उरता गी हात पांय पडनात गी. म्हाका काल एका भयणीन एक सवाल केलें वयगी फादर बापायच्या पातकाची शिक्षा भुरग्यांक पडटा गी बापायचो गुन्यांव भुरग्यांक आनी सांगलें वय तिसऱ्या पिळगे पर्यंत पडटा म्हण देवाचें उतर सांगता. वयगी हो तरी वय फादर तशें बघता म्हाका म्हजो गोवी तसोच आसलो आतां पोती तसो जाला. गोव तसोच आसलो आतां पोती ताजो पोती तशेंच जातलो म्हळ्यार बरें लांदय बापायच्या गुन्यांवा खातीर भुरग्यांक केदाळ पर्यंत तिसऱ्या पिळगे पर्यंत. म्हणजे त्या कांतारांत आसा न्ही जनांचा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताजे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी. रसनारा कोणी सांडून रसनाची पुजा करीत पडतलो शिराप तांचे तिसरे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक केदींच तांकां लाभाशिना शांती ह्या संवसारांत. जनांचा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका. देखून ग्रेस्त म्हणून दुडू आसा म्हणून पदवी अधिकार आसा म्हणून हेरांचेर जुलूम चलयनाका. मुखार ऐका. अंत लागीं पावलेल्या ह्या काळार तुमी दिरवीं पुजयल्यान पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या. कितल्या जाणांक आमी अन्याय केला जाल्यार
तो अन्याय आमकांच पाठी मारता बाबीनो. एक ल्हानसो अन्याय जाल्यार एका काळार तुका पाठी मारता. देखून एका ल्हानशा एका पयशाकी कोणाक अन्याय करूंक वचनाकात. देखून कामेल्याची कितें कूल दिवंक आसा वेळार दिया म्हणटा देवाचे उतार. पळया, तुमची शेतां उरल्या वावराड्यांची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या ती तुमचे विरोध बोब घालता. कोणा विरोध कसल्या पाताक केला ते हर एक पाताक आमचे विरोधच सरस्प्रा देवाक बोब मारता. आणि त्यांच्या हाल अहवालाचे सब फौजींच्या दनियाच्या कानान पडले. दुबळ्या धाकट्यांचे रडणे रुदान तांची बोब तांचे मागणे दनियाच्या कानान पडला म्हणटा देवाचे उतर. देखून तुमकां कोणी कश्ट दिता जाल्यार काल तो भाव नाशियो म्हणजे सशेव म्हणालो राती फादर हांवें ती केस पाटी काडल्या म्हाका ताणें कितले लाखांचे लुकसाण करून गेला तो. ती बोट म्हजे कडेन कान घेवन म्हाजी माशलेची दरची बोट कान घेवन आतां 6 वर्सां जालीं. आतां खंय गेला म्हण ताजी येना खबर ना. पूण हांवें ती जेजूच्या नांवान ती केस पाटी काडल्या. तूं खंय आसूं दी कितेंय करून दी पूण ताका अन्याय केल्याक बरकत आसा. 1 लाखाक न्ही सुमार 40 लाख सडत. हांगा 40 लाख मात्र न्ही तुवें ल्हानशा संगती दी जावन तूं विश्वासी नाही तर त्या दुबळ्या धाकट्यांची कोणाक अन्याय जाला तांची भोब सरस्पराच्या पांयातळा पावतली. सोमसारी तुम्ही गम्मतान आणि कुशालयेन जियेल्यात आणि तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाड्या मरी सरबेन वाडोवन समाराच्या दिसाक आयती केल्या. इल्लीशी चूक केल्या जाल्यार ती आमकां कांतेची भाव मरी. कोणाक इल्लोसो अन्याय केला जाल्यार कोणाची इतले आमी लुटला जाल्यार कोणाक एक फट मारना आमी कितेंय आमी आडवाट दाखयल्या जाल्यार तें तुका म्हाका कांतय जाय. तितून पर्यंत भाव भयणीनो आमकां संपूर्ण तरान आज देवाचे उतर उलो दिता. आमी जेजू सारकें मौन आपणाय जाय. सगळ्यांचें बरेंपण आमी आशे जाय. जेचे एकवटान आमी रावा जाय. त्या दाळ मात्र कोण ताज्या पक्षसो म्हण कळटा ताज्या पक्षांत आसा म्हण समजता. देखून असलें जिवीत जेजूच्या एकवटांत रावन जेजून आदारलें तेंच बरेंपण आदारूंक मात न्ही सगळ्यांक एकाच रितीन समाभाव म्हणटा आमी भाव भयणीच्या त्या एकतारांत जियोंक देव तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार आयकल्ल्या हर एकल्याक खऱ्या निजा देवाक वळखल्ल्याक जेजू सोमी म्हणून स्विकार केल्याक ते भाग देव तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक जोड दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सर्गीच्या घेऊन घेवा रक्तामासा क्रिस्ताच्या दियांका बदलो आवा बापा सर्गीच्या घेऊन घेवा Krishna दियांका बदलो. मुझ्या भावानो आणि बहिणांनो मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपद्वदार देवा बापा मानतात असले जा म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या निखेपच्या बचावा सर्विस पाऊस मानून घे. सगळ्यांच्या मोगळा बापा सदां सुनितळ मनान आणि पवित्र काळजान आमचे जिवीत जियोंक आणि सर्वां सांगता समाधानान जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझे पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळज उभारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वारान सस्नाच्या देवा सर्व कळ्याने सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कोड घेतल्यान तो मौन जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान ससलें
मोरनाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परस तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारात सर्वेस्वर सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवात उत्सवे तुका जय जय सर्वेस्वराचे आमी येता ताका जय उत्सवे तुका जय जय उत्सवे तुका जय जय. बापा कोरस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या गुसाची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरा ससूंक पेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसत समेज मनशां पसत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बाबा गोड परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बापा आजूच्या मरणासान ताचे पुनः जिवंतपणा समी भक्ती बिन उडास करता म्हजी जिविता सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सोदला आमकां समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराकी प्रिती तुमी विस्तारलेले तुजे पयस समजे देव पर जेसो तुजे पुताचे गुस्ता सुमी सोडवंत रावळ केल्या बावट तसो आमचे बावट गट कर कर त्या एकवटान आमी जेशें कर तसो दैवीक प्रिती मोगान सदां समी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणा बरसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां मरे देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्यांक भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून ज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या हांव बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतार मर्दांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेचकाचे आशांतले मारे कारकेसचे पिडिस्टिडेंटले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तनले सर रितीच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलते सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमेज गुस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दी एकवटान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससण्याच्या ससनाक समियाची शांती सदां काल तुमचे समे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमचे काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जटणीने कॅसाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशीच कुडीक बल्याकीन वखत तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमी आतां म्हजे भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. शांती दातारा कुर्बी सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा. शांती दातारा
कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा दोयानी देखूं ना कानानी ऐकूं ना काळजा तेरे गोना ते सत्किते डोळ्यांनी देखूं ना कानांनी ऐकूं ना काळजात तेरे गोना ते सत्किते शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा सर्वांच्या रसणारा सर्वांच्या पोसणारा बाप्पाच्या दारा जणाय किती सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जणाय किती शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा कृपे सागोरा जेजू सौम्या तुम्ही उलो मारा प्रार्थोया सर्गीच्या मंगळ बाप्पा तुझ्या पोता जेजू या संवसाराक धन तुझो करो मोग तुवें आमकां दाखयलें मात्र न्ही तुज्या कोटांत रावूंक आनी तुज्या उजवाडांत चलोवंक आनी तुका कितें मानवता तेंच करूंक तुवें आमकां वाट दाखयलें आसता तेंच जिवीत आमी सगळ्यांनी जोडूंक आनी हेरांनी तें जिवीत जोडचे खातीर तुजी स्वार्थ धैर्यान परगट करूंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकाचेर हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून आज क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका